देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक ह्या संवसारांत उदाकी दवरलां, उजोय दवरला. तुका कितें जाय तें तुवें विंचयेत. वय उदाक सामन आसा जेजू क्रिस्त सस्नीक जर आनी उजो हो संवसार सामन आसा. हो संवसार सगळो सैतानाच्या अधीन आसा. देवाचे उतार सांगता की हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. आमी जल्मातानाच ह्या संवसारांत जल्मल्या, सैतानाच्या अधीनच जल्मल्या, मरणाच्या अधीन जल्मल्या, पातकाच्या अधीन आमी जल्मल्या. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो आमकां ह्या सैतानाच्या अधीनतावन सोडोवन देवाचो आत्मो दिवचे खातीर. जेजूची पक्षा कशी आमी घेवची? कोण ही खरी सुवार्ता आयकता, जेजू क्रिस्ता विशयांतली बरी खबर आयकता, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून बाबार्थ दवरता, ताका खरो पवित्र आत्मो मेळटा आनी तो जेजू क्रिस्ताच्या पक्षांत येता. ह्या संवसारांत तें जाता आनी देखूनच हो संवसार तुजो द्वेश करता म्हणटा. आमी सैतानाच्या अधीन आसल्या पूण जेजू क्रिस्तान आमकां ताच्या रक्तान धुवन नितळ करून आमकां सोडयलां, आमकां मेकळें केलां. आज खंयचो पवित्र आत्मो तुका मेळ्ळा? हो पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आमकां संवसारांतल्यान मेकळें करता. आमकां संवसारा पासून मागूंक सोडिना, आमकां संवसारांत एक जावंक सोडिना. बगर आमकां जेजू क्रिस्ता थंय एकवटायता. सस्नीक जिविता विशयांत आमकां तो शिकयता. सस्नीक जिवीत तुका आसा, सता पासून तूं जिये म्हणून आमकां तो प्रेरीत करता. जेजूची जिणी जियोंक आमकां तो प्रेरीत करता. तवळ हो संवसाराचो लोक, संवसाराचो आत्मो असो लोक आमकां द्वेश करता म्हणटा. तुमी संवसारांत तुमकां मेकळें केलां. जेजू क्रिस्त मेकळें करूंक आयला, आमकां संवसारांत मेकळें करूंक आयला. आनी जो कोण ह्या पवित्र आत्म्याक घेता खंडीत जावन ताका दगदणी सुकली ना, ताका कश्ट सुकल्ले नांत. कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती मौन रावना, ताचे दूत मौन रावनात. बगर आमचे तावन मेकळो जाल्लो ताका आमी दग दिया म्हणून मुखार सरतात. पूण तुमी संतोष पावा, धैर्य घेया. ह्या संवसारान म्हजोय द्वेश केला, उडास दवरा, म्हजोय द्वेश केला म्हणटा जेजू क्रिस्त. पूण द्वेश केल्यार हांव पुनर्जीवन जालां आनी बापाच्या उजव्या कुशीक बसून तुमचे बसत विनंती करनासा. हांवच तुमचो मध्यस्थ जावन आसा. हांवें तुमकां सोडयलां, बापा थंय एक केलां. तुमकांय पुनर्जीवनपण आसा, तुमकांय सस्नीक जिवीत आसा म्हणून आज आमकां जेजू क्रिस्त जागोवन आसा. आज तुजो पक्ष खंयचो? उदाक जर तर जेजू क्रिस्ताक जर तर तुवें विंचलाय जाल्यार खंडीत ह्या संवसारांत दगदणी आसतली, पूण तुका सस्नीक जिवीत आसा. ह्या संवसाराचो उजो सैतानाक तुवें विंचलाय जाल्यार हर एक संगती सैतानाच्यो तुवें विंचलाय जाल्यार खंडीत तुका सस्नीक मरण आसा. तुका कितें जाय तें तूं विंच. तुजो स्वतंत्र देव आपडिना. देव तुका जागोवन आसा. आयच्या दिसा उतरांनी तुका जागोवन आसा. तुका कितें जाय तें तूं विंच. आमेन.